लागून आमी आतां सगळे मेळून सेक्रेटरीक जाप विचारूया तेजी एक्शन कितें आसली सरपंचाची चलो आता डेप्युटी सरपंच भितर येयल्ले आसा आमी तांकां लायव्ह विचारताले सगळ्या मिडिया घेवन वयतले आनी विचारताले बाबा तुजो पावर कितें कारण पयर फोर्टनायट मिटींग आसता आमी येयले त्या दीस सरपंचा कडेन उलयला सरपंच बोला स्टॉप नोटीस काडी काडटा आमी येयल्ले भितर ते ना तेन्ना आमचे लोकल पंच ते पंच जाल्लो ते पंचाक घेवन तेका विचारले तो म्हणपाक लागलो आमची फाल्यां फोर्टनायट मिटींग आसा तेन्ना आमी डिसिजन घेता पूण फोर्टनायट मिटिंगेर हेंच्यांनी कितें केलें आमच्या भुरग्यांक 2 जाणां म्हणपाक थंय बसोंक मेळटलें बरें म्हणलें 2 जाणां एप्लिकेशन दिलें आमी बसता म्हणून आनी दुसरे दिसा धांक हांगासर येवन रावल्ले भुरगे धांक गेले 10:15 10:30 पावण्याक 11 11:30 भितर गेले हे सांगता ना रावा रावा करता तुमचे मागीर लास्ट 11:30 सांगता ना सरपंच ना आतां आमी फोर्टनायट घेवंक शकना काल तुमी डिसिजन कितें घेतलें आनी आयज सांगता तुमी फोर्टनायट ना हें ना म्हणून सरपंच ना घेवंक शकना म्हणून म्हणजे तुमी खंय तरी हांगासर तुमकां एक तर तुमकां मिसगायड कोण तरी करता नाल्यार तुमचो पावर तुमी मिसयूज करता म्हाका अशें दिसता हे पंचायतीन कोण आसा काय ना कारण जेन्ना आतां सरपंच एका विचारले सेक्रेटरी सरपंच कितें 10 दीस लिव्हेर जाल्यार लिव्हेर ऑफिशियली गेला तो म्हणटा ना आमकां कांय खबर ना तो तोंडान सांगता आनी हांगा सरपंचाच्या बापायची पंचायत न्ही आयज आमकां हे शब्द काडचे पडटा कारण आमकां आमचो गांव बुटा तो वाचोवपा जाय पण आमी कितेंय करूंक तयार आसतले तेन्ना आयज जर हांचो स्टँड कितें तो आमी आयकतले आनी डायरेक्ट वयता आमी व्हिडिओ सरपंच ना म्हणटा ते सरपंचाचें लोकेशन घेवया ते फोन करता हें आसता कळटलें आमकां फोन केले म्हणटा कळटा तेन्ना लोकेशन दिवं जाय न्ही आपूण हें आसता मोबायलाचेर फोन कर लोकेशन घे सांग तांकां दी म्हणून आमकां सरपंच धेल्ले आसा काय हें आसता कळटलो कळ्ळें सेकंड थिंग आमी हांगा 10 o'clock येवन रावले सेक्रेटरीचो ऑफिशियल टायम 9:45 तरी तो 10:30 येवंक ना आतां जस्ट 10:30 तो आयला हेजेर कितें तरी एक्शन जावचा कित्याक हो डेली लेट येता केन्ना टायमार येना आमकां कोण स्टाफ सांगता तो बसीन येता तो बसीन हेलिकॉप्टर आमचो हांगा टायम टू टायम पावपा जाय तो केन्नाच तो टायमार येता तेजेरूय डायरेक्टर ऑफ पंचायत कितें तरी एक्शन घेवचें हे सेक्रेटरीचेर आतां आमी तेजे कडेन आनी सरपंचाक आनी सॉरी डेप्युटी सरपंच आनी सेक्रेटरीक हेजेर विचारूया की कितें रोल कितें डेप्युटी सरपंच फोन करून लोकेशन घेवया आनी फोन करून लोकेशन घेवया तो हें आसता कळटलो धेल्ली आसा काय तुमचे एक भायर सगळे